मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया A1. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. बाबा भयणांनो, हे मिसाचें इतेसांव लग्नाचो वार्षिक दीस आयज मिस्टर एंड मिसीस रिचर्ड एंड लुसेरा पेरेरा हांचे पासत आमी मागता हे मिसान. आमची खासगी इतेसांवां एक करून हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्याचे येसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्ये आसूं. तुमचेय सवे आसूं. बाबा भयणांनो, आनीक एक नवो दीस सोंपत येता आनी हो दीस सोंपयतना देवाच्या घरांत आमी ह्या कोपेलान देवाचो आशिर्वाद, देवाची कृपा मागूंक, देवाक देव बरें करूं म्हणून देवाक दिनवासूं. भावार्थाची यात्रा आयच्या दिसाक चलतना हें क्रिस्ती जिवीत जियेतना जायते पावटी बरें करतना असोगतायेक लागून आमी खाला पडल्यात, चुकी आमी केल्यात, पातोक आमी आदारला. सगळ्या पातकांचो उगडास करुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमोचो अपराध, अमोचो अपराध, अमोचो व्हड अपराध. हे पासत भागिवंत सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकलूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकलूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमकां जाय तें देवा लागीं आमी ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोसनार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी साचवोच सूख देखून तुजे भोगतीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जिवावान सिंहासनार बसला ताच्या उजव्या हातांत एक कोवलो देखलो. दोनूय ओद्दांनी ताचेर बलयलेलें आसलें आनी 7 शिक्के मारून तो बंद केलोलो. आनी हांवें एक कोडेगांत देवदूत पळयलो. तो व्हडल्यान असो आड्डलो. कोणाक हे शिक्के फोडूंक आनी कोवलो उगडूंक तांकोत. पूण कोणूच स्वर्गार न्हय म्हूण संवसारांत आनी संवसारा काला पुऱ्यान कोवलो उक्तो करूंक आनी वाचूंक शकता तसलो मेळूंक ना. कोवलो उगडूंक आनी तो वाचूंक पुट्टो कोणूच मेळूंक ना देखून हांव दुखांनी रडलो. तेन्ना जाणट्या मोदल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, रडूं नाका,
पळय, जुदाच्या कुळांतल्या शिवान दाविदाचे कोंबरेन जोईत व्हेलें. तो कोवला आनी ते 7 शिक्के उगडूंक तो शकता. तेन्ना शिंवांचोनाच्या माजर 4 जिव्या रोचनां आनी जाणट्या मदें एक मेंढरो उबो आसलेलो हांवें पळयलो. मेंढरो जिवेशी मारलेलो दिसतालो. ताका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. हे दोळे म्हणल्यार संवसाराक पाठयलोले देवाचे 7 आत्मे. फुडें सरून मेंढऱ्यान सोदरेर बसलोल्याच्या उजव्या हातांतलो कवलो घेतलो. ताणें तो घेतलो तेन्ना 4 जिवे रोचनां आनी 24 जाणटे मेंढऱ्या मुखार सोदपूट पडली. अंतल्या जावन एकल्या लागीं एक किन्नोरी आनी भोगतांच्या मागण्यांच्या दुंपा भरलेली भांगाराचीं आयदनां आसलीं. तांणी एक नवें गीत गायलें. कवलो घेवंक आनी ताचे शिक्के फोडूंक तूं पुरतो, कारण तुजो जीव काडलो. आनी सगल्या कुळांच्या, भासांच्या, पोरजांच्या आनी राष्ट्रांच्या मनशांक तुज्या रोगता उद्देशीं तुवें देवाक घेवन दिल्याय. आमच्या देवाची सेवा करूंक तुवें तांकां एक यादनिकी राजकूल केलाय आनी तीं प्रितुमेर राज चलयतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी. तुवें आमकां देवा एक यादनिकीत राजकूल केलाय. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भोगतांचे सोबीन गोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत आनंदान उल्हासूं. जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूल केलाय. नाच केल करून ताच्या नांवांची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोजेचो मोग केलो. दुबळ्यान धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूल केलाय. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोग संतोशभरीत जावन आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार परतून ताची स्तुती करूं. तांच्या ओंठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. आंतून ताच्या भोगतांक मेळटा सूख आनी वडवीक. जबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूल केलाय. उद्गार. Por
सर्वेस्पराचो तालू तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. Sorvesporaco Iisus, sorvesporaco Iisus, sorvesporaco Iisus, sorvesporaco Iisus. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेसू जेरुजाल्या लागशीं पावता पावता शार नोदरेक पडटूच ताचे वयर दुकां गळून ताणें म्हळें, तुका दिल्ल्या ह्या दिसा तरी तुका संवस्थायेक पावयतल्यो वाटो तुवें मात वळखून घेतलेल्यो जाल्यार पूण ना. तुज्या दोळ्यांक त्यो लिपलेल्यो आसात. होय, तुजे रोचले दीस येतले की तुजे दुस्मान तुजे भोंवती कोट्टां बांदतले, तुका वेडो घालतले आनी सगल्या वाटांनी तुका भितरले भितर चेंचतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या तुज्या भुरग्यां बाळांक दोरनीर आपटितले आनी फातरार फातर दवरचे ना. कित्याक देव तुजे सोरी आयलो तो काळ तुवें वळखलो नाय. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, आयच्या उद्गाराचीं उतरां अशीं आसात. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, कोणें काळजां दारूण केलीं, कोण दारूण जालो आनी आज तरी म्हजो ताळो आयकात म्हूण कोण उलो करता, हें आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान दिसून येता. जेरुजाल्या वयर जेजू रोडटा. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, रोडटा जेजू कित्याक ताणें काळजां आपलीं दारूण केलीं. आज तरी म्हजो ताळो आयकात. शांतीची वाट तांणी दवरली ना. तांणी शांतीची वाट दवरूंक जाय आसली जेरुजालेम, पूण ती दवरली ना. देवाचो ताळो आयकलो ना, दारूण केलें आपलें काळीज आनी ह्याच खातीर जेजू रोडटा. जेजू विनोती करता, आज तरी म्हजो ताळो आयकून घेयात आनी तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. आनी हें आमी उलयतना हेची उद्गाराचीं उतरां शुभ वर्तमान खूब लागीं आसात एकामेकाक. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, जो कोण मोग करता तो मनीस रोडटा. जेन्ना हांव एका मनशाचो मोग करता तो सारके वाटेर ना, चुकीची वाट दवरता, वांकडे वाटेन वेता, सांगल्यार पुऱ्यान आयकना, त्या मनशाचेर हांव रोडटां. आवय बापूय कितली गुणेस्त, भुरगो वायट रस्तो दवरता, कितें चुकलें काय. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, ज्या मनशाचेर आमी जीव घातला, जिवा परस ताका आमी करता, खूब लागीं आसा तो आमकां, पूण वांकडे तिडके वाटेन वेता, चुकीचे रस्ते दवरता, चुकीच्या मार्ग आपणायता, तेन्ना आमी रोडटा. जायते फावटी ताका सांगता, तो मार्ग सोड, बरी वाट दवर, बरे वाटेर तुजें पावल घाल, चाट मार. आयकना तेन्ना मोगाळ बाबा बुण्णांनो, तो मनीस रोडटा, सांगतलो रोडटा, कितले म्हूण सांगलें. आनी हेच भशेन जेजू रोडटा जेरुजाल्या वयर. बाबा बुण्णांनो, ताणें शांतीची वाट दवरली ना, ह्या खातीर जेजू रोडटा. आयज होच शुभ वर्तमानाची उतरां हो देखावो आनी आयची उद्गाराचीं उतरां घेवन आमच्या जिवितान भितर सरुया. हांवें कसली वाट दवरल्या काय. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, आयज हें शुभ वर्तमान म्हज्या जिवितान म्हाका हो प्रश्न करता. जिवितान हांवें वाट दवरल्या ती वाट, ते वाटेचेर जेजू खुशाल आसा काय. जो रस्तो हांवें दवरला तो रस्त्यार हांव पावल घालतां, सारको आसा काय तो रस्तो, सासणीक जिविताचो रस्तो तो, बऱ्या कोरण्यांनी बऱ्या उतरांनी नेटयलेलो रस्तो तो. जेजू वाट चलतालो ह्या जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार स्वर्गा राजाची बरी खबर परगटूंक. आनी जे वाटेन जेजू गेला थंय ताणें आपल्या उतरांनी स्वर्गेचें राज परगटलां. जेजू शिकयत वेतालो अशीं आमकां मेळटा शुभ वर्तमानांत उतरां. तो शिकयत वेतालो आनी फाटल्या दिसांनी आमकां शुभ वर्तमान आसा जंयसर आमी पळयता
व्हडली लोकांची भीड वेता, व्हडलो क्रावड वेता जेजू फाटल्यान. तो उलयता ती आयकूंक. वाट चलता चलता बरें उलयत गेलो, शूभ तें उलयता. वाट चलता चलता जेजू बरें करता. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी तसलीं जावुया. आमी जेजूच्या पाटलावदारां, आमी ताचे गोवाय जाल्यार जेजू चलता चलता बरें तें करता, आमी तशीं जावुया. मोगाळ बाबा भयणानो, वाट चलता चलता तारोन दिता. जाके सोकला देव काल आमकां आसलें, सोकला देव म्हाका तुमगेर येवन रावूंक जाय. तारोन आयलो हें घराक. इतलीं वर्सां पातकां नासलो, आज नवो मनीस जाला, कित्याक देव मेळ्ळा ताका. वाट चलता चलता एका पातक्याक तारोन. वाट चलता चलता रस्त्याचे देगेक आसलेलो कुड्ड्याक ताका नदर दिली, बार्तिमेव. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी जिवितान वाट चलता चलता भावार्थाची आमच्या उतरांतल्यान शूभ तें उलोवया, शूभ तें परगडचें. आमच्या जिविताचे चालींतल्यान वाट चलता चलता भावार्थाची बरें करीत रावचें. आमी वाट चलता चलता आमी बऱ्या शेगुणांनी जिवीत जिवन दुसऱ्याक साल्वसांवाचे वाटेर चलूंक आमी तांकां आदार दिवचो. आयज आमी मिसान वांटो घेता आसतना मोगाळ बाबा भयणानो, देवा लागीं मागुया. आमकां एका स्तोत्रान आसा तें, सर्वेस्परा तुजे मारूग म्हाका शिकय आनी तुज्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. सर्वेस्पराच्यो वाटो शिकुया. आनी दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो, जी वाट हांवें विचून काडल्या ती वाट म्हाका स्वर्गार मात पावूंक जाय. सासनीक जिविताक पावयतल्यो वाटो आपणावया आनी सासनीक जिविताचे वाटेन आमची चांट घालुया. आख्ख्या कुटुंबाक म्हजे बरोबर व्हरुया सासणाच्या जिविताचेर. आल्तार रेतलो जेजू हो सोपुल्लो नियाळ आमच्या जिवितांत चालीक लावन आमकां आदार दिवं अशेंच. भेटोवणी वेळार आमी गायन घेवया C34 तुजे आदीन मोगाळ जेजू. काळजान सायपा भेटोवणी करता तुका कोतकोती काळजान सायपा भेटोवणी करता तुका तुझे आदीन मोगाळ जेजू आयज आमची काळजां कोरिता तुज्या मोगान नुती उलपार तुज्या मोगान नुती एकठांय कोसकोती काळजां सायपा भेटोवणी करता तुका कोतकोती काळजां सायपा भेटोवणी करता तुका. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमतां, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटां, तीर बोरवाश्यान ताचे मोहिमेंत येण्याक कोत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारतां. पवित्र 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 दोळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान
ऊंच सोर्गी तुका सोय सोय सोर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय ऊंच सोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें मुडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी मुडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी मुडलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर ओंपतांव तुजें पुनोज्योतपण आमी पोरगोडटांव तुज्या येण्याक आमी अंतरेकतांव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागीवन चुजे तिचो पोती बागीवन चुजे वास बागीवन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन सर्वेस्पराचे मार्ग आमी शिकून ताज्या मार्गा वेल्यान चलूंक देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायसायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां टाळडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजसूटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्ये आसूं तुमचेय सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर
देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो तो जेसू आयज म्हाका सासणीक जिविताची वाट धरूंक आपयता. होच तो जेसू जो जावन आसा म्हजो जिविताचो तारूप. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उबी रावुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आनी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सर्वेस्पराचे मार्गा वेल्यान चलून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेसू मोकळा
आमचे मदें तूं हाजीर जालाय आनी हे तुज्या व्हडत्या देण्या पासो तुका आमी दिन वाचता आनी आर्गां दिता. आयच्या आख्ख्या दिसा आमचे सांगाता तूं आसलो. तुवें आमकां राखलीं सांबाळलीं. फावो त्या वेळार तुवें तुजो आमकां आदार फावो केलो. आमकां सुरक्षीत तुवें दवरलीं. कांयच वायट उचांबळाचें तुफान आमचेर तुवें येवंक दिवंक ना. हे पासत तुका आमी सगळ्या काळजान नमस्कार करून सोदता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू तुका मोहिमा तुका नमस्कार आमी करूंक फावो. कित्याक तूं जावन आसा आमचो सोडवणदार, आमचो देव, आमचो राजा. जिविताचे सगळे खिणां आमी घोडे जायते फावटी नकळो, पूण तूं आमच्या त्या खिणाक मार्गदर्शन आमकां दिता. आमी तुजे कितले उपकार आठय जाल्यार ते पुरो जावचे ना. हिसपा भायर तूं आमचो मोग करता. आनी हे वेळार आमी तुजे दिनवा सांठोव ह्या जाग्यार जमल्या. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. सगळीं ओगेपणान जेजू आमच्या दिनवास आमचे उपकार आठोवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जोरी तर आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारीत जाल्यार जायतीं खिणां जायत्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडटात. आनी ह्या वेगवेगळ्या खिणाक आमचो जबाब कसो जावचो. साबार पावटी घोडे आमी आमकां जाय ते भाशेन ह्या खिणाक हे घडण्याक आमचो जबाब दिला. केन्ना तरी आमी चिंतलां हे वेगवेगळे परिस्थितींत हे वेगवेगळे जिविताचे घडणे जेजूचो जबाब कितें जावपाचो तो. कित्याक आमी शुभ वर्तमानान नदर मारीत जाल्यार
जेजूच्या जिवितांत वेगवेगळ्यो घडण्यो वेगवेगळीं खिणां घडून आयलीं आनी कांय बरे भाशेन जेजू हे सगळ्या संदर्भान स्वताचो बरो आनी श्रेश्ठ जावप फावो करता. ताका जाय त्या फासाक मांडूंक सोदताले. पूण जेजू सारको जबाब दिवन असल्यांक बंद करता. आमच्या जिवितांत घोडे जायते प्रश्न जायत्यो घडण्यो घडटात. घोडे कोरोना व्हायरस, घोडे म्हज्या कुटुंबांत मरण, घोडे कोण तरी दुयेंत आसा, जावं भुरगीं घरांत आयकनात, जावं म्हजो बापूय म्हजी आवय आयकना. शिकपाचे प्रश्न, बेकारी, फावो त्या वेळार फावो ते दुडू घरांत पावना. असल्या जायत्या संदर्भांत म्हजो जबाब कसो जावचो काय? जरी तर आमी शिव वर्तमानांत नदर मारीत जाल्यार जितले पावटी जेजू कोणे आदार मागलो जाल्यार जेजू तांकां आदाराचो जाता. जेजू लागीं कोणें पेकोवणी मागली जाल्यार जेजून तांकां पेकोवणी फावो केली. हे वेगवेगळ्या संदर्भान, हे वेगवेगळ्या खिणां, हे वेगवेगळे घडणुकेन जेजू भाशेन आमी जबाब दिवंक जाता काय? जेजू भाशेन जबाब दिवंक, जेजू भाशेन चिंतून, जेजू भाशेन काळीज घडून हाडूंक गरजेचें. आनी हेंच कितें आमकां आयच्या दिसा जेजू करूंक आपयता. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयताना वावुरताना, जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिणा खिणा कांतिवून मुर्ताची म्हज्या मनाची प्रार्थना. ज्या भाव भयणीनो, जावं ते म्हज्या कुटुंबान, जावं ते म्हज्या वावराच्या जाग्यार, जावं ते म्हज्या शेजाऱ्यान वा म्हजे समुदायान, जेजू भाशेन हे सगळ्या संदर्भांत, कित्याक हेंच कितें आमकां कातोलकांक वा क्रिस्तांवांक जेजू करूंक आपयता. जेन्ना हांव म्हाका क्रिस्तांव म्हणटा तेन्ना जेजूचोच पाटलावदार म्हणून हांव सगळ्यांक पोरकोट करता. आनी जेन्ना हांव म्हाका क्रिस्तांव म्हणटा तेन्ना जेजू भाशेन जबाब दिवंक हांवें गरजेचें. जेजू भाशेन जबाब दिवंक आमकां जेजूचेंच बळ, जेजूची शक्ती हे वेळार आमी मागुया. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयताना वावुरताना, जेजू भाशेन
आशे मोना हीच मोची प्रार्थना काळीज पोचे देवूळ कोशे मोच्या मोगा देवा खातीर चितना तोशी स्वप्ना मुची स्वर्गांतल्या सोयऱ्या खातीर बाबूणनो जेजू आयज आमकां आपणा भशेन जावंक आपयता. एक कोंकणी पोयट अशें म्हणटालो, जेन्ना फिरगोजींतलो जेजू तुवें फिरगोजींतल्या दारा सोडशीं सोडलो तेन्ना आनी जेजूक तूं तुज्या जिवितांत मुखार फुडें व्हरूं न्हय. हे वेळार आमी खोल नियाळ ह्या उतरांचेर करुया. मिसांग हांव जेजू कुमन्या वेळार घेतां. हो जेजू हांव म्हज्या जिवितांत फुडें व्हरतां काय, म्हज्या कुटुंबान शेजाऱ्यांक समाजांत तो घेवन वेता काय, आनी हो जेजू जसो सगळ्या संदर्भान घोडितांक जबाब दितालो ते भाशेन म्हजो जबाब जाता काय. जेजू भाशेन जबाब दिवंक आमकां जेजूचेंच बळ जेजू लागीं मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तशेंच मागुया कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाण कोश्टवतात, जावं ती हॉस्पिटलांनी वा आपल्या घरांनी. तशेंच हे पिडेस्ताची जायते दोतोर नर्सी हेर वावुरपी निगा घेतात. तशेंच आमच्या बोड्डेच्या गांवांत जायतीं जाणां बरीं नात, जावं ती एक्सिडंट वो दुसऱ्या कारणाक लागून सोंसतात. जोवीन हो ल्हान भुरगो एके पिडेक सांपडला ताचे पासत मागुया. तशेंच आमचे खासगी गरजां पासत मागुया, कित्याक भावार्थान केल्लें मागणें जेजू आयकता आनी ताका फावो त्या वेळार जबाब फावो करता. बोड्डेचे एक एक कुटुंबा पासत आमी मागणें करुया. जायते पाद्री माद्री मिसांवाच्या गांवांनी वावुरतात, तांचे पासत आमी मागुया. जी कोण भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांकां भुरग्यां फावो कर म्हूण जेजू लागीं घालतिकायेन मागुया. अदृश्टांत तुफानाक सांपडलेल्या गोरब्या पासत आमी मागुया. जांचो आमकां राग येता, जांकां आमी आमची दुस्मानां कशीं दवरता, तांकांय भोगसोणें फावो करूंक आमी आमचे पासत मागुया. मोनाचे शांतीन खेरीत भावार्थान आमकां जाय तें जेजू लागीं हे वेळार आमी मागुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया.